म्हापसा तार न्हंयचेर आडनदर जाल्ल्याचे खीण दिसून येता। न्हंय तशेंच न्हंयचे भोंवतणी कोयर उडोवप चालूच आसा। न्हंयचे उदक पुरायपणान दूषित जाला। कोण घेतलो दखल, केन्ना पडटले हे सगळे प्रस्न जाग्यार। कांय म्हापशेकारांक ह्या समस्यांतल्यान थाकाय मेळचीच ना, येता तो वेळच सांगतलो। म्हापशेची फामाद तार रिव्हर सध्या बुरशी जाल्या। दर फावटी आमी ह्या न्हंयचो व्हिडिओ काडटा, पूण जी सुदारणा ह्या न्हंयची जावपाक जाय ती अजून लेगीत जाल्ली ना। संबंधीत यंत्रणेन अजून मेरेन हांगा कसलीच कारवाय केल्ली आमकां दिश्टी पडना। सध्या आमी आसा ह्या न्हंयच्या काठाचेर, तुमी म्हाज्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता। हांगा कोयराची रास आमकां दिश्टी पडटा। अजून लेगीत जो कोयर आसा हो हांगासरल्यान कलेक्ट करता काय ना हो व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा, कारण दर दिसा जेन्ना आमी हांगा पळयता तेन्ना आमकां हांगा कोयराच्यो राशी अश्यो दिश्टी पडटा। हांगा सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा, हो चलता काय ना हो कोणाकूच खबर ना, आणि तो जर कॅमेरा चलता जाल्यार कितल्या जाणांक हांगा फायन मारला काय ना हो व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा। मागता ऑथॉरिटीजांकडे की जाता तितले बेगिना हो कोयर हांगासरल्यान नितळ करपाक जाय, कारण म्हापशेची तार रिव्हर ही फामाद अशी तार रिव्हर। कितलेशेच लोक हांगासरल्यान यो वच करता, येरादारी करता, आणि जेन्ना लक्ष जे आमच्या न्हंयकडेन वयता तेन्ना हांगा सदांच आमकां बुरशेपणा पळोवपाक मेळटा। फक्त जेन्ना गणेश चतुर्थी आसता तेन्नाच ही न्हंय केन्ना खंय तरी नितळ केल्ली आमकां दिश्टी पडटा। गणपतीचे विसर्जन हांगा जाता, आणि सध्या ह्या न्हंयचे उदक जर आमी हांगा पळयशात जाल्यार ते एकदम हांगा बुरशे जाल्ले आसा। सो मागता ऑथॉरिटीजांकडे की हो जो विषय आसा तार न्हंयचो हो बेगीनच्या बेगीन सुटावो करपाची गरज आसा, कित्याक तर ही फामाद अशी तार न्हंय, सगळ्यांचे लक्ष ह्या न्हंयकडेन आसा। सो मागता ऑथॉरिटीजांकडे की जाता तितले बेगिना ही न्हंय जी आसा ही रिनोवेट करपाची, आणि जो कोयर हांगा काडून उडयल्लो आसा हाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार आनी अरुण नायक।